भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. उत्पत्ती पुस्तकान 22:13 वळ 14, 15, 16, 17 देवाची बसवणी उतार सगळे म्हज्या फाटल्यान उचारया. अब्राहमातून लोट वेगळो सरल्या उपरांत अब्राहमातून लोट वेगळो जाल्ल्या उपरांत सर्वेस्परा अब्राहमाक म्हळे सर्वेस्परान अब्राहमाक तू म्हळे आसय त्या जाग्यार तावन तू आसाय त्या जाग्यार तावन उत्तरेक आणि दक्षिणेक दक्षिणेक उदेंतीक आणि अस्तमेक अस्तमेक तुझी दिष्ट घाल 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 तू पळयताय तो सगळो देश हांव तुका आनी तुझ्या संततीक ससनाक दितालो धरणीचे धुळी बरी हांव तुझी संतत हांव तुझी संतत करतलो जर कोण एकलो धरणीची धुळीचे कण मेजूक सकत तर तुझी संतत मेजूक तो सकतलो मेजूकी तो सकतलो ओठ आणि वो देश लांबा एक आणि रुदा एक भवन पळय कित्याक हो देश हांव तुका दितालो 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 हो देश हांव तुका दितालो. अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू या बसवणे खातीर हांव तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्गा दिता तुझ्या मोलादीक उतरा खातीर तुझ्या मोलादीक उतरा खातीर हांव तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्गा दिता तुझ्या बसवणे खातीर तुझ्या बसवणे खातीर हांव तुका अर्गा दिता हांव तुका अर्गा दिता हांव तुका होगळसिता हांव तुका होगळसिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता हांव तुका दिनवासता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वर्णिता ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या वेळार तुझी बसवणी तुझी बसवणी हो देश हांव तुका दितालो हांव तुका दितालो हांव तुका दितालो हांव तुका दितालो वै सुम्या जेजू वै सुम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या तुझी वेळार बसवणी तुझी बसवणी म्हज्या जिवांत म्हज्या जिवांत आज बळ दिते आसा आज बोल दिते आसा म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी म्हज्या कुडीचे विश्वांनी सकत दिते आसा सकत दिते आसा सुम्या जेजू सुम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या तुझे वेळार उतार तुझे उतार म्हाका घटाय दिते आसा म्हाका घटाय दिते आसा म्हाका बळ दिते आसा म्हाका बोल दिते म्हाका आसा सकत दिते आसा म्हाका
म्हाका सकत दिते आसा कुरपेन भरते आसा ओ कुरपेन भरते आसा म्हाका कुरपेन भरते आसा म्हाका कुरपेन भरते आसा सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या उतराचेर तुझ्या उतराचेर आज हांव पात येता आज हांव पात येता आज हांव विस्वासता आज हांव विश्वासता आज हांव विस्वासता आज हांव विश्वासता अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका जेजू महिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार तुझ्या मोगाचो अनुभव ग तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका फावो कर जेजू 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 हालेलुया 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 परतून एकडे उत्पत्ती पुस्तकां 24 वळ 14 तावन एकडे पळा जेनेसिस चॅप्टर 13 वर्स 14 एकडे पळा अब्रामात लोट वेगळो सरले उपरांत सर्वेस्परा अब्रामाक म्हळे तूं आसाय त्या जाग्यार उत्तरेक आनी दक्षिणेक उदेंत तिकडे अस्तमेक तुजी दिश्ट घाल वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा तूं पळयते तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक दितलो परतून म्हणटा आयका वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा तूं पळयते तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक दितलो वर्स 15 परतून एपडे पळा तूं पळयताय तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक थोड्या दिसाक न्ही थोड्या म्हयन्याक न्ही थोड्या वेळाक न्ही थोड्या घडयेक न्ही सासनाक हांव तुका दितलो वर्स 16 आमकां उतार अशें म्हणटा की धरणीची धुळी पर्यंत हांव तुजी संतत करतलो जर कोण एकलो धरणीचे धुळीचे कण मेजूंक शकात तर तुजी संतत मेजूंकी तो शकतलो वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा की उठ आनी उद्देश लांबायेक आनी हृदयेक भोंवन पळय कित्याक हो देश हांव तुका दितलो हो देश हांव तुका दितलो जर जिवंत देवान अब्रामाक असली भासोणी दिला वयसल्यार जाफरो मोयशेक वरती भासोणी दिला वयसला हान्नाक असली भासोणी दिला वयसला तर म्हज्या मोगाचें न्हू तुका आनी म्हाका तो देव सोडटा की सकाळीच्या वेळा वाडया आमचो बाबाड विस्वास देवाचे दवरया एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता हांव फातिमा आसता वेळा पोर्चुगेलांत हांव प्रत्येक तरेन भाव म्हाका मेळोवंक आयिल्लो आनी भाव म्हणूंक लागलो की ब्रदर म्हजी जिविताची घडीत अशी आसा देवान जर थारयला जाल्यार ते कोणाकी वेगळे करूंक जायना कोणाकी वेगळे करूंक जायना उडास परतून म्हणटा सकाळीच्या वेळा जर देवान तुज्या विशयान भासयला जाल्यार जर देवान तुका थारयला जाल्यार ते कोणाचेर बदलूंक जायना भाव म्हणूंक लागलो की एक कंट्रेन गेलो आपूण पारगांवांत थंय काम केलें आनी खंयच्या कारणान डिपोर्ट जावन इंडियाक आयलो थोड्या दिसांनी इंडियांत रावलो पट्टोस रिट्रीट केली अनेक विसा मेळ्ळी म्हाका आनी परतून अनेक कंट्रेन गेलो थंय कितें सोडून जालें त्या कंट्रेंत हांव पाटी येयलो थंय परतून इंडिया थोडो दीस रावलो परतून मागणी करूंक सुरू केलें देवान अनेक कंट्रेन म्हाका व्हेलें थंय प्रॉब्लम जाले हांव पाटी आयलो आनी इंडियांत रावलो आनी थंय एक व्हडलें एक्सिडेंट म्हजें जालें एक्सिडेंटान हांव मेलो म्हूण चिंतलें जाल्यार देवान म्हाका वाचयलें थोड्या दिसा सदां मागणें नासलो मागणें सोडूना थोड्याच दिसांनी म्हाका एक गांठ उदी आयली डॉक्टर म्हणालो कॅन्सर आनी डेंजर म्हणा लागलो आनी त्या वेळार हांवें चिंतलें मुग्ध जालें म्हणजे सगळें जालें म्हूण चिंतलें अनेक सेकंड ओपिनियन घेता आसतना तो डॉक्टर म्हणलो गुळो कांयच ना चरबेस गुळो हे कॅन्सर न्हयच म्हणालो ब्रदर आज देवान अजापा रितीन म्हाका पोर्चुगेला हाडला हांव एवरी सॅटर्डे हांगा फातिमा सिमणीच्या ह्या इगर्जीन येवन आसा प्रत्येक तर फातिमा ह्या सुमार येवन आसा मात्र न्ही की इतलो आत्मिकान भरला की म्हाकाच कळीत ना ब्रदर जाफरो देवाची मांडावळस म्हाका फातिमा हाडची म्हणून देवाची मांडावळस म्हाका पोर्चुगेला हाडची म्हणून जाफरो जर देवान तुका पोर्चुगेला हाडीचे म्हूण थारयल्लें वयस जाला खंय खंय रावन खंय खंय पाटी आयला रे इवन वचूंक जायना म्हूण तुवें चिंतल्या रे जाफरो अडकळ आयला रे अडचण आयला रे देव
आसला वैसला असा वैसला त्या कोणाच्यानूच आडोंक जायना. पूण आसतो आमच्या मोगाच्या तरणाट्यानो कामाच्या सोदण्यार असल्यानो कष्टांतल्यानो दळान ते तुका गळयतालो न्हू विजा खातीर हर एक सकाळी वाट पळोवन रावल्ल्या न्हू जर देवान तुमकां थारयला वयसल्यार त्या कोणाच्यानूच बदलूंक जायना. ह्या बाबाची अपूर्वाची टेस्टिमनी तो म्हणालो की ब्रदर हांव मोरयेक हर एक दिसा थँक्स म्हणटा जेजूक हांव अर्घ्य दिता कित्याक म्हज्या सोम्यान थारयला हांव पोर्चुगेलांत रावूं मात्र न्ही की मोरयेच्या पांयाशी येवंक आनी मुक्तीपणा वेची वचचे खातीर. मोगाच्या देवाची मांडोळ सगळी वेगळी. 3 कंट्रेन तो फाटी आयलो 2 फाटी पिड्यान पडलो कष्टावयर कष्ट समस्येवर समस्ये अस्कत के अडकळीवर अडकळी ते जिवितात आयली जाल्यार ताचो बरोवसो आनी भावार्थ कंप्लिटली जेजू ते आसल्या कारणा खातीर कोणाच्यानूच ताका आडोवंक जायना. प्रत्येक वादळ ताच्या जिवितांत केदे वडल्यान आयल्या रे त्या वादळान बुडोवंक देवान ताका दिवना. सगळ्या उतार पळायच्या भाव भयणांनो सगळ्या तरणाट्यांनो सगळ्या वडिलांनो कुटुंबादारांनो वदाळ तुमच्या जिवितांत केदेय वडल्यान येवं ती बुडटा म्हण तुमी चिंतेत वाचोवचे मौन असते वयसरा तुझे आव कितून पर्यंत देवान बरो दवरला वयसरा या थारयला आसला बिलकुल वदाळाक आवराक उच्याक लासूंक जायना वदाळान तुज्यार बुडोवंक जायना. तर सकाळच्या वेळा कित्याक आमी निराश जायचे कित्याक आमी कंगाल जायचे कित्याक आमी चंचल जायचे सगळे गेले म्हूण कित्याक आमी तोंड ल्हान करून खंदी बरी जावची याचे. रसलो देव तुझ्या सांगात आसा रसलो देव हर एक घडी आमच्या सांगात आसा. त्या कळीत आसा तुका खंय पावयची त्या कळीत आसा त्या दाळ विजान तुज्या हातान द्यायचे ताका कळीत आसा खंयच्या सुवातेर दवरीचे. पळया म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक जाम पावलाक सगळे ते जिवीत पळया प्रत्येक तरां ते जिवितान कश्ट आयले बंदेन पडलो या उदकान बुडच्या परिस्थितीत पडलो या विकाळ देवडान त्याच्या हाताक रेवड घालो खंयच कांय करूंक जायना जावना कित्याक ताचें डेस्टिनेशन ताचो एम ताचो जागो रोमान शिवता प्रगटणी करीत आसले त्या खातीर वादळाचेर बुडोवंक जावना विकाळ सर्पान जिवीशी मारूंक जावना. जाल्यार देव हर एक घडी ताच्या पक्षान आसलो. आयच्या दिसा उडास दवरया आमी देवाचे उतार जिवे या सकाळच्या वाचला तुम्ही या उतरांत जीव आसा या उतरांत सकत आसा. एक पॅसेज या एक वळ देवाचे तर आस वाचा कांयच नासला. जेनेसिस 13-14 जेनेसिस चॅप्टर 13 वर्स 14 15 16 17 वाचा अपूर्वायन कित्याक त्या स्वत देव आमकां परतून म्हणटा आब्रामाचो लोट वेगळो उपरांत सर्वेस्परांत आब्राम म्हणलें तूं आसा त्या जाग्यात उत्तरेक आनी दक्षिणेक उदेंतीक आनी अस्तमेक तुजी दिश्ट घाल. वर्स 15 तूं पळयता तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक दितालो. आनी हो भाव म्हणा लागलो की वर्स 15 दवरया प्रत्येक हो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर स्वप्नांत त्या दाळारी हांव लुड्स गेल्लो अनुभव म्हाका भोगतलो. हांवें चिंतें सोपान हांगा उतार म्हणटा जेनेसिस 13 वर्स 15 म्हणटा तो पळयते तो सगळो देश म्हाका उडास आसा. म्हाका चनो 2005 एक तरणाटो आमच्या जमतींत आसलो आनी तरणाटो गांवांत गेल्ल्या वेळार हांव कितें तें सांगत आसतना हो तरणाटो म्हणटालो की ब्रदर बरी स्लॅबाची घरां आसा आमकां देव केदाळा फाव करतालो म्हाका देव केदाळा फाव करतालो म्हजें स्वप्न आसा म्हाका एक स्लॅबाचें घर बांदीचें. 2000 प्रत्येक 6 तो पारगांवांत पावलो. 2008 ताणें स्लॅबाचें भोव अपुरबायेचें घर बांदलें. म्हज्या मोगाचें तूं कितें पळयतें तुज्या काळजांत कितें आसा तें देवा कडेन आसा. जर तूं देवा सांगताची येते देवा तें बळवंत आसाय 100% देव तुजी इच्छा पूर्ण करता. जेनेसिस चॅप्टर 13 वर्स 15 आमकां उतार अशें म्हणटा की तो पळयते तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक दितालो. तर तरणाट्यानो कामाच्या सोदण्यार आसल्यानो पारगांवांत तुमच्या खातीर एक काम
देवान ठरवून आगी तुमचे कितें विसा देवान ठरवून आगी तुमचे कितें मांडवळ देवान ठरवून आगी तुमचे कितें घर तुमचे कितें वखद तुमचे कितें मेडिशन देवान ठरवून आगी कित्याक आमी कांगाल जावंक जाय कित्याक आमी चंचल जावंक जाय एगडी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया जण एकल्यांक जेजू आपोवन आसा मातेवक आपयलो तसो सोमी तुका आनी म्हाका आपोवन आसा आज गायना सगळे म्हणया जेजू आपयता तो जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा ताच्या मोगा लागीं सकाळच्या वेळा ताच्या दैवीक मोगाचो अनुभव करा या गायनाद्वारे दैवीक सत्याचो अनुभव करा ताची पदवी अनुभव करा वेळा ताची सकत अनुभव करा वेळा ताची काकूत अनुभव करा सकाळच्या वेळा जेजू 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 we praise and thank you Jesus तुझ्या मोगाचो अनुभव या सकाळच्या वेळा म्हाका तू दिवन आसाय वै सुम्या जेजू तुका आपोवन आसा सकाळच्या वेळा वायटा पाठ कर सोड अस्कत काय पाठ कर सोड असमाधाना पाठ कर सोड अडकळीक सोड सोड्या वेळा सकाळच्या वेळा तुझ्या मुखामुळे पर सोडू दे तुझ्या आळसाय तुझ्या अस्कत काय अडकळ ना पैसा द्या वेळा तर म्हणे जेजू आपयते आसा ह्या वेळा त्या आळसाय तो उठो त्या असमाधान उठो त्या अस्कत काय तो उठो त्या इराळ तो उठो त्या बनकडी तो उठो जेजू आपयते आसा जेजू आपयते आसा ह्या वेळा वैसुम्या जेजू जण एकल्यांची सकाळी गळची तुका जसो मी पळोवन आसा ह्या वेळा तुझ्या दोळ्यांत हर एक दुका त्या कळीत आसा ह्या वेळा आमची दुका तो पुसून आसा जेजू या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव दे तुझी दैवी सकाळ जण एकल्याचे देवान येऊ दे आज या कष्टात निवार जेजू आमच्या दोळ्यांतली गळची दुका तुझ्या मुखार या वेळा ये जेजू या सकाळीच्या वेळा आमच्या दोळ्यांनी तुका पुसून काढ आमचे कष्ट परिहार कर आमची अडकळे पयस कर आमची अडचणे पयस कर आमची इरारे पयस कर सोम्या आज कोण आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे कणीर आसा पिडेर वळवळटा आसा कोणाक किमो आसा कोणाक डायलिसीस आसा आज विजाक वेट करते आसा सलवणी अनुभव करत ना आळसान बुडल्यात त्यांच्या सांगण्याक सापडला निराश जरा असल्याचेर तुझे दयाळ दिश्ट लाय जेजू तुझी कृपा वदय सुम्या जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर सगळं सांगणेतो सगळं फनकणितो सगळं फंदडतो काळोखाचे अनकराचे पदवेतो आज सुटका आणि सर्व लाभय जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझी पदवी जडकाचे वळण होती तुझी पदवी वळण होती आवळा त्यांच्याकडे उलो मारते रवा सगळो दीस जेजू उलो मारा जेजू उलो मारा जेजू उलो मारा आवळा जेजू आपयता स्टॅनली जेजू तुका आपयता आसा वळा क्लारा जेजू तुका आपयता आसा रोनाल्ड जेजू तुका आपयता आसा सिल्विया जेजू तुका आपयता आसा लोसी मेरी विल्स्टन सॅड्रिक जेजू सण आपयता आसा वळा तुझे नाव ताणे त्याच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयला तुझी पिडा तुझे कष्ट तुझे अस्कत त्या समाधान ताच्या दोळ्याच्या मुखार आसा तो भिया नाका आयचे सद्या पांय गँग्रीन जाला की उदक प्रायचेर आसा की आज तुझ्या कुडीचेर घाय पडलात की बेडसोर जालात की
सकाळी सगळे ते सोम्या आमकां समर्पित करया बळा तो पवित्र आत्मा जाणेकल्याचे देवाने उद्या बळा मागण्याचे स्पिरिट आमकां भरू दी दैवी पदवीर भरू दी दैवी पदवीर भरू दी दैवी शक्तीन भरू दी दैवी ज्ञानान भरू दी तुझ्या ज्ञान बोल तुझ्या ज्ञान बोल तुझ्या ज्ञान बोल We worship you, hallelujah. We glory, praise you, Jesus. We thank you, Lord, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी सुम्या सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाची भरती म्हाका दी येशू दी येशू दी येशू दी येशू कीर्तनात 20:80-9 ओळ 30 आणि 4 म्हणटा साम चॅप्टर 89 वर्ड्स 34 आमकां अशें म्हणटा साम चॅप्टर 89 वर्ड्स 34 आमकां अशें म्हणटा की म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना परतून म्हणटा म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना म्हजो करार हांव केदीच मोडचो ना म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना म्हजो करार हांव केदीच मोडचो ना म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना म्हजो करार हांव केदीच मोडचो ना दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना जेनेसिस चॅप्टर 13 वर्ड्स 15 उत्पत्ती पुस्तकांत 22:13 वळ 15 आमकां अशें म्हणटा की तूं पळयते तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक दितलो 2 बसवणी आज उडास्तवरा म्हजो करार हांव केदीस मोडचो ना केदीस मोडचो ना परतून म्हणटा की तूं पळयते तो सगळो देश हांव तुका आनी तुज्या संततेक सासनाक दितलो सासनाक थोड्या वेळाक थोड्या काळाक न्ही सासनाक दितलो म्हळ्यार बसयल्लो देव हर एका दिसा आमच्या सांगात आसा बसयल्लो देव हर एका दिसा आपली बसवणी पाळटा तर हांवें आनी तुवें त्या सुम्या कितें आमी बसयता तें पाळोवंक जाय आमी अस्कत सुकता परतून आमी येवंक जाय पडला तक्षण परतून उठोवंक जाय पडला म्हणून थंयच रोडचें न्ही थंय सोडचें न्ही आसूं दी आनी इल्लेशें हांव तशेंच करता म्हज्या मोगाचें आज बासुणी आपुरब्यान उडा आसतोया परतून आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरान नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 गाण्याच्या पुस्तकां 22:23-19 अशें म्हणटा नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 आमकां अशें म्हणटा फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय फोट मारूंक देव कांय मनीस न्हय मन बदलूंक तो मनशा सायबसो न्हय जे कितें तो सांगता ते तो करता जे कितें तो सांगता ते तो करता तर आमी कितें सुम्या बसयता ते आमी करूंक जाय आनी पाळोवंक जाय तेन्नाच म्हज्या मोगाचे आमचे सगळे मागणे प्रतिफळ जाल्ल्या बरें जातले तर आयच्या एक उडास दवरया आज सोम्या ते आमी चिपकोन रावया कशें बाबाची टेस्टिमनी आयकले आमच्या जिवितान कितले अडकळे येवनी आमी सोम्या ते चिपकोन रावया सोम्या ते बळवून रावया सोमीस तुका वाट दाखयतलो मुकली सगळी भिया नाकात गांवचे नाकात कांगाल जायनाकात जोकोन देवाचेर विश्वास दवरता तूं निराशी जावंचोच ना पळया म्हज्या मोगाचे प्रत्येक तरां साम पावलाचें जिवीत प्रत्येक रोमांत वेच्या पयलीं कितली अडकळी आयली सगळी ताची बोट फुटली दर्यान चिंतले बुडयता म्हणून जावं ना ताचें डेस्टिनेशन रोम आसलें प्रत्येक विकाळ सर्पान ताच्या हाताक रेवोड घाली सगळ्यांनी चिंतले जाले गेलो म्हूण चिंतले सगळे घुसपडूंक लागली कित्याक आनी पावलाक हो दिवड सापतालो पावल मरतलो म्हणून जावना तशें तो दिवडा फापडिले तो उच्यान पडलो दिवड ताचें डेस्टिनेशन पावलाचें कांय आसलें रोमांत आसलें त्यार म्हज्या मोगाचेर तुमचो म्हणलो देवान थारायल्लो जागो आसा म्हाका आनी तुमकां हर एकल्या सुवातेक खंय तावन खंय वचचें खंय पावचें कितें करचें सगळें देवाक कळीत आसा
भितर मनशांनी कितके अडकळे येऊ दे, कितेंय जावं, देव तुमच्या सांगात आसा. तर आज बात्य होया त्या भासोणी, आज बात्य होया त्या भासोणी, त्या भासोणीच्या भरवसा दवरया आनी सगळो दीस आज म्हणा, आय लव्ह यू जीसस, आय लव्ह यू जीसस. हांव तुजो मोग करता, तुज्या भासणीचेर हांव पात येता, तुज्या मोगाचेर विश्वास दवरता, तुज्या मोगाचेर हांव विश्वास दवरता. एक ओळी म्हणया, तुजो हांव मोग करता जेजू म्हणून प्रत्येक तरान ह्या सकाळीच्या वेळा सगळो वेळ आमचे तोंडार आसूं दी कांतार, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो मोग करता जेजू. पावल रोमाक पावता पर्यंत जितली अडकळ्यो ते जिवितांत आयल्यार एकच एक अडकळ्यो ते जिवितांत जैत करूंक जावना, कित्याक जेजू प्रत्येक तरान सांग पावलाच्या सांगात आसलो. सेम सोमी म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा. तो खंय पावचे, कितें करचें, त्या दाळा भुरगे दिचे, त्या दाळा तुजी पिडा बरी करचे, त्या दाळा तूं हातूंत उठयचे, सगळ्या सोम्या कळीत आसा. दोनी हात आमच्या काळजात दवरया आनी म्हणया वळार. जाणेकले उस्तान म्हणया, तुजो मोग करता आता आनी सदा. सांगा तुझ्या पांय तळा आज हांव रावतलो. आणि हांव फाटी सरसोना, तुझ्या पांय तळा आज हांव रावता जेजू. वैसुम्या आणि हांव फाटी सरसोना. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्याच्या दैवीक मोगाचो अनुभव ताची भासोणी आमी आयकला. त्या भासोण्या वयर चलया. तसो जेजू आमकां राखून उरतलो, सांबाळून उरतलो, ताच्या कृपेन भरतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट हांगासर एफाता म्हणलें उक्ते जा विशेष आराधन आसतले 7 ते 9:15 पर्यंत. जण एकली बॉम्बेंत आसली भाव भयणी ह्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करा. तशेंच विशेष युरोपाची यात्रीक पयण आसा केला आनी थोडीशी एक्स्ट्रा सीट्स उरल्यात. कोणायकी ह्या युरोपाच्या यात्रीक पयणार भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर 9082662636 9082662636 ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सॲप करा चड म्हायती खातीर. तशेंच ऑगस्टाच्या 8 तारखेर एका दिसाचे विशेष रेतीर आसा केला सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर. टायमिंग्स मुखल्या दिसांनी तुमकां आमी कळीत करतले हांव. तशेंच 21 ऑगस्टावन 23 ऑगस्ट पर्यंत 3 दीस विशेष कन्वेन्शन आसतले जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली हांगासर. वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरांतावन सांजेर 5 वरां पर्यंत. ह्या भाव भयणी ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच आज दोनपरां 2:45 तावन 4 वरां विशेष सुटकेचे आराधन आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या सुटकेच्या आराधनेन भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ह्या सर मांडोवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मीना फर्नांडीस म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घा दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा, तिच्या पुताचें काजार 1 नोव्हेंबर 2025 आसलें. त्या वेळार थंय कठीण पावस आनी जगलवण्यो तशेंच वारें वाळनासलें. ती भयण कठीण भियेली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक तिच्या पुताचें काजार बऱ्या रितीन जावन दी म्हूण मागून तिणें पेटिशन घाल्लें.
तिका देवाचें उतर उत्पत्ती चॅप्टर 2 वर्स 18, मातयेव चॅप्टर 7 वर्स 7, मुन्य चॅप्टर 11 वर्स 28 मेळ्ळें. ती भयण हें देवाचें उतर कळनासतना रिपीट करनासली आनी अजा पितरान त्या दिसा पावस रावलो आनी सगळें फंक्शन बऱ्या रितीन जालें. त्या खातीर ती देवाक कळसांत हांव अर्घ दिता. अर्घां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2, तूं सकलें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असादी न्हय म्हूण हांव जाणा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घ दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा, तिणें DNA टेस्ट केले आनी थोड्या कारणाक लागून ती घरा आयल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा तिका उठूंक जायना जालें. ती कठीण भियेली आनी साकणेच्या मागण्या वेळार तशेंच दनपारां 2:45 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यान तिणें तिका सकत दी म्हूण मागलें. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक तिणें पेटिशन घालें आनी मेळिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना रिपीट करनासली. अजा पितरान तिका परत्यान सकत मेळ्ळी चलूंक, तशेंच तिची फाटीची दूख संपूर्ण रितीन गूण जाला. त्या खातीर ती देवाक काळजांत हांवन अर्घ दिता. अर्घ तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. कीर्तन चॅप्टर 34 वर्स 18. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्वर सदांच लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या भावाच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घ दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा, तिच्या भावाचो पूत 3 वर्सां प्रायेचो. ताका वर्सान जायते फावटी ताप येते आसले. त्या वेळार तांणी डॉक्टरा कडेन व्हेल्ल्या वेळार डॉक्टरान ताचे ब्लड टेस्ट तशेंच युरीन टेस्ट करी जाय म्हूण सांगलें. त्या वेळार दैवीक आकुलतेचें नव्यान चलतालें. ह्या भयणीन डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें. तशेंच दनपारां 2:45 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यान दैवीक आकुलतेच्या नव्यानाच्या मागण्यान देवा कडेन मागलें ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवन दी म्हूण. तशेंच तो बरो जावन फाटीं आयल्यार आपूण दैवीक आकुलतेच्या पेस्ताच्या पयलें साक्ष दिता म्हूण तुवें भास दिली. तशेंच तिच्या भावाचो पूत संपूर्ण रितीन बरो जावन आतां ताचे ताप सगळे संपूर्ण रितीन गूण जाला. त्या खातीर ती देवाक काळजांत हांवन अर्घ दिता. अर्घ तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. कीर्तन चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासणाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरोसो सदांच काळ व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान तिच्या आंटीच्या तशेंच तिच्या फ्रेंडाच्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घ दिवंक आशेता. ती भयण अशें म्हणटा, तिची आंटी कठीण पिडेक सांपडून ICUंत एडमीट जावन आसली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी दनपारां 2:45 4 वरां म्हणसर चलच्या मागण्यान ती कळनासतना तिची आंटी पासत मागून आसली. देवाचे व्हड काकुळतीन तिची आंटी बरी जाला आनी आतां तिका ICUंतल्यान डिस्चार्ज मेळ्ळा. त्या खातीर ती भयण देवाक अर्घ दिता. तिची दुसरी साक्ष जावन आसा, तिची फ्रेंड पोटादुखेदोरी जायते कश्टून आसली. तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी मेळिल्लें देवाचें उतर ती सदांच रिपीट करनासली. अजा पितरान तिची फ्रेंड आतां त्या पोटादुखींत हांव संपूर्ण भलायकी जोड हुशार आसा. त्या खातीर ती देवाक काळजांत हांवन अर्घ दिता. अर्घां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फर्मायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य साणी नाका, कित्याक सर्वेस्पोरचो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो.